गोमंतक दिसाळ्याचे 2026 वर्साची दिनदर्शिका कॅलेंडराचे उक्तावण उद्देजक अनिल खंवटेच्या हस्तुकी जाले. ह्या कॅलेंडरात गोंयची थळावी देवळां, जात्रा तशेंच हेर म्हायतींचो आस्पाव आसा. शेनवारच्या गोमंतक अंका वांगडा 30 रुपया फारीक करून हो ग्लेज कॅलेंडर आपापल्या विक्रेत्यां कडल्यान घेवचो. म्हाका खरें आज खोश भोगता. म्हाका जेन्ना ओदोळ राजू बाबान फोन केलो आनी सांगलें, तुका आज गोमंतकाचें नवें आमचें हिंदू हिंद कॅलेंडर कोमेस, म्हणजे आमचें हिंदू पद्दतीचें कॅलेंडर पब्लीश करपाचें आहा, तूं ताजें उद्घाटन कर म्हणून. हांव वॉज, because हांव हिंदू अभिमानी मनीस आनी हांवें जेन्ना हांवें आतां हें पळयलें काम, गोमंतकाचें हो गोमंतक, हें म्हाका जयंत साळोंकाराची याद आयली. आतां सगळे गोमंतकी लोक हें गोमंतक तुमचें कॅलेंडर पळयतले आनी थरयतले. त्याच प्रमाणे हाजे फाटल्यान जें दिलां तें म्हाका जास्ती आवडलें. हें पळयतकूच म्हाका दाते पंचांगाची याद आयली. म्हणजे हें जर तुमकां कोणाक जर लग्न करपाचें आसलें, खंयचो दीस बरो, खंयचो दीस वायट, हें आमी जेन्ना दाते पंचांग पळयता न्ही, तशें भितर पळयलें जाल्यार ह्या हाजेर सगळें वेवस्थीत दिल्लें आसा. म्हणजे हांव सगळ्या गोंयकारांक रिक्वेस्ट आसा, ताणें आपल्या घरान दवरपाचें हें गोमंतक आनी so that they know what is going, they will understand which what are the different सण that are there, that is happening in Goa at different time, because suryast and सूर्योदय डिफरंट टायमार जाता, चंद्रोदय आनी चंद्रास्त डिफरंट टायमार जाता. तें हाजेर वेवस्थीत दिल्लें आसा. त्या प्रमाणे तुमकां जर कितें करपाचें आसलें सणा संबंदी तर प्लीज रिफर गोमंतक. हो तुमकां रिक्वेस्ट आसा सगल्यांक. Thank you.